आणि ह्या महिन्या भितर जो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आता ह्या महिन्या भितर करतलो. ओके. ताणें अशी प्रॉमिस की लोकांक गरजेचो फास्ट येवप वचप वर्साक कितें आनी आमगे हे स्पोर्ट्साचे बीन डायरेक्टर बीन हांगा वयर डेप्युटी वयर रावता सगळे आनी सगळे VIP हांगा रावता म्हण तांकां लागून बेगीन करपाक जाय. करता बरें? हय करता. हां आनंद आभार मानना आभार मान. हय हाचे काम आमचे सर रवी नायक सर गोंयचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हांणी जे प्रायोरिटीन हे काम करपाक घेतलें कित्याक ह्या शेकाल्या घरा कडेन जावं हे कुडक्याक हे सबंद उदक हांगा भरून उरताले लोकांनी घरांनी उदक पावताले आनी हे काम सरान प्रायोरिटीचे घेवन हे बेगीनच्या बेगीन आज हेजे हे केलं आमी हांगसर नाल फोडलेलो आसा आनी विथीन 1 मंथ कॉन्ट्रॅक्टरान सांगले ते प्रमाणे पावस येवचे पयलीं हें कंप्लीट जातलें म्हणून सांगलां कळ्ळें न्ही. हांव सगळ्यांचे हांगा वाड्यावयले सगळे लोकांचे हांगासर आमचे मदीं आसा बाब रितेश आमचो बाब रुपक आसा आमचे विद्या पुनाळेकर बाकी सगळे वाड्यावयले लोक आसा हांगासर राजेश सो सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा की हे जातले बेगीन हे काम सगळ्यांक बेगीन जातलें एका भितर. थँक्यू. आयच्या सुरू करता मरे. ही 2 पायपां आसा पळय ती वयर येतलेली नाल्यार कचरो घेवन तेका वाडपाक एक GI पायप ते कितें GI पायपाक उदीक आसा ते तुमी कट करून थंय उडयल्यार जाता. हो मातसो PWD सांगू नाका मातशें खंय तरी करचें पडटा. हें आसा पायपलायनी आसा